हॅलो हॉलवालो न्हू होय बाबरे हांवें मरे तुमगे हॉल बूक केला मुगे काजरा फेब्रुवारा म्हयन्या होय होय फेब्रुवारा 30 तारखेर काजार मुगेले होय कितें फेब्रुवारा 30 तारीख ना अरे फेब्रुवारा 30 तारीख ना जाल्यार हांव तुगे हॉल बूक करूं येयले तेदो तुवें म्हाका सांगपा ना रे आतां सांगता तूं म्हाका फेब्रुवारा 30 तारीख ना म्हणून ना ना हें तुगे नाका जालो मरे अरे म्हाका कितको खबर आसतली फेब्रुवारा 28 दीस आहाय म्हणून अरे तूं आनी कितें रे हात निमाण हाडटा सांगता तूं म्हाका फेब्रुवारा म्हयन्या 30 दीस नाय म्हणून 30 तारीख ना म्हणून आतां कॅटरिंग बूक केला व्हिडिओ शुटींग काडटाक बूक केला बँडवाल्या बूक केला हें इतले जाणां बूक केले तें घेवन कितें करपाचें म्हजी काजार करपाचें वा म्हजी मरण करपाचें अरे तुका पयलीं खबर आसो जाय आसलो न्हू फेब्रुवारा म्हयन्या 30 तारीख ना म्हणून तूं आतां म्हाका निमाण हाडटा सांगता ए हें सांग म्हाका हो कॅलेंडर कोण सेट केल्लो ना ना कॅलेंडर सेट करता आसतना तुमी कितें पिवोन सेट केलोलो हां सगळे म्हयन्याक तुमी 30 दीस गायले 31 दीस गायले आनी फेब्रुवाराच्या म्हयन्याक तुमी 28 दीस कित्याक गायले रे हां आतां मगे हें काजरा इतलें बुकींग केलें तें कितें करपा रे अरे हांव खंय जाणा फेब्रुवारा म्हयन्या 28 दीस आहाय म्हण आमकां खबर आहा आमी कितें कॅलेंडर घेवन भोंवताय आतां तुमकां खबर आसना न्हू कॅलेंडर सेट करता आसतना कितें पिवोन सेट केलो तुमी हां तुमकां कितें जाता रे फेब्रुवारा म्हयन्या 30 दीस घालूंक इतली व्हाट लायन उडयली म्हजी वगराव थिंगा भाशवाडी हाचो